BJP सरकार हिंदू देवळांच्या फाटल्यान लागला हे आमी थोडे म्हयने जाले पळयत आहात. पर्वरी खापरेश्वर देवळाचे जे सगळे मेस जाले फियास्को ताजे पयलीं आमी भोमा हो सातेरी आनी महादेवाचें जें देवूळ आहा हें देवूळ एक अलायनमेंट नॅशनल हायवेच्या अलायनमेंटा खातीर हें देवूळ ही दोनूय देवळां धोक्यान पडटात हें हांवें बाब नितीन गडकरीक कन्विन्स केल्लें. नितीन गडकरीचो अप्रोच तेन्ना असो आशिल्लो की रस्तो जर दुसरे कडेन येवं येता आनी देवळां जर बरे भशेन उरूंक शकता जाल्यार एक ऑल्टरनेट अलायनमेंट कन्सिडर करूंक जाता असो म्हाका अप्रोच ताजो दिशिल्लो. ताजे मागीर सरकारान ताजे कडेन संपर्क सादून भलतेच दुसरेंच आमी पळयलेलें आहा ज्याचे खातीर थंयचे लोक स्थानीक लोक बेजार आसात. तांचो एक डायरेक्ट चार्ज असो आहा की सरकार पॉलिटिकल अलायनमेंट चड पळयता रेदर दॅन द इशू थंयच उरता. इशू कितें आहा की 500 वर्सांची हेरिटेज आमी राखूंक सोदतात. एक धार्मीक भावना एक आमचे देवळां एक ओल्ड देवळां 500 वर्सांची इतिहास आशिल्ली देवळां आमी राखूंक सोदतात. ती कशीय तरी व्हरून आमी ते देवळाक टच करून हायवे करतलो. ती एक रोयण आहा. सातेरी म्हणून देवूळ जर पळयलें जाल्यार अश्यो रोयण्यो म्हाका दिसता गोंयांत खूब कमी आसतल्यो येदी व्हडली रोयण. ह्यो वस्तू कित्याक हट करूंक सोदता सरकार तें कळना. आनी हो कोणाचो हें देव कोणाचें हें देव सर्वसामान्य लोकांचें. खापरेश्वर म्हणटा देव कोणाचो हो सर्वसामान्य लोकांचो आनी हो सरकार कोणाचो म्हणटा आपूण. सरकार म्हणटा आपूण सर्वसामान्य लोकांचो बारीक लोकांचो जाल्यार बारीक लोकांच्या देवा फाटल्यान कित्याक लागलें हो प्रश्न म्हाका पडटा आनी ताचें उत्तर मेळना. ताजी एक डायरेक्ट चार्ज आसा की ओपोजिशन ताजे बरोबर रावलें पयलीं पूण आतां ओपोजिशन कोण उलयना कांय उलयना आनी सगळें फिक्स जाल्ले भशेन आसा. हें ताणें पयर म्हणलां जाल्यार तें म्हाका दिसता ताजें सारकें आहा. कित्याक ओपोजिशनाचें कर्तव्य जाता की टू द एंड इशू फॉलो करप मदीं सोडूंक जायना. हांव मदीं कमी जाल्लो इतल्याच खातीर कित्याक म्हाका एक अप्रोच बाब नितीन गडकरीचो पळयल्लो हांवें आनी तो अप्रोच कंप्लिटली डिफर्ड जालो स्टेट गव्हर्मेंट भितर पडटकच. तातूंत तांणी नांवां पसून घेतिल्लीं आहा की दाबोलीच्यान आमदार येता आनी तो भोमा देवूळ कितलें उरप आनी कितलें वचप हें तो डिसायड करता. हें अशें आयकल्यारूच हें म्हाका कॉमीक दिसता. ताका भोमा कित्याक लागता आनी ताजे फुडें जें बाब नितीन गडकरीन म्हणलां की अलायनमेंट सांगप हें म्हणून गोंयांत कित्याक गोंयचे मंत्री आनी आमदार जागे घेतात सायडीनूच म्हणल्यार हायवे टच करून जागे घेतात आनी रियल इस्टेट करपाक लागतात. सो हें दीस आर ऑल रिफ्लेक्शन ऑन द गव्हर्मेंट. इवेंच्युअली नितीन गडकरीन म्हाका टॉन्ट मारूंक ना. नितीन गडकरीन तांकां टॉन्ट मारना. जे आज गोंय चलयतात ते म्हणटात की आमी कितें अंत्योदय तत्वाचो सरकार. अंत्योदय तत्वाचो सरकार जाल्यार बारीक मनशाच्या देवळा फाटल्यान कित्याक लागता. चेंज करा मरे अलायनमेंट. मंदिर वही बनाएंगे म्हणून सांगून BJP सरकार घडोवंक पावली की गोंयचीं देवळां कित्याक हें करतात. गोंयचीं देवळां सर्वसामान्य बारीक लोकांची बहुजन समाजाची देवळां एक ताजेर थ्रेट घालून कित्याक BJP फुडें वता. BJP ह्या लोकांचो आदार नाका काय आमी करता तें आमी देवा परस पसून व्हड जाले अशें तांकां दिसता. हे जे मेळावे घेतात पळय तेन्ना थंय हे मेळाव्यांनी हे इशू एड्रेस जावपाक जाय की सर्वसामान्य मनशाक न्याय मेळटा काय कितें तें जावपाक जाय. हें अशें न्ही की फक्त मिटिंग्यो घेतल्यो व्हडल्यो आनी भाशणां मारलीं आनी दुसरे दिसा प्रेसान कवर केलें. तें दॅट इज नॉट गूड इनफ. पयलें म्हणल्यार हे पावसान इतलें जेन्ना गोंय सगळें विस्कळीत जालां तेन्ना मेळावे कसले घेतात. असले इशू पयलीं सॉल्व करा मरे.
आज जे फ्लडिंग जाता मडगांव जे भशेन कॉलेप्स जाता हांव म्हणटालो क्रमलींग मडगांव म्हणून हांव म्हणटालो तेन्ना तुमी म्हणटाले की हांव ताका टार्गेट करता म्हणून आज म्हणजे सगळें सत्य ठरता एक वचत आहा आनी आनी थोडे दीस रावता हो पावस सुरवात जाता थंय आहा हो पावस जे भशेन पडपाचो आहा IMDन फोरकास्ट केला ते भशेन पळयलें जाल्यार मारगांव वील बी मोर रेविस्ड बाय द टायम द मॉन्सून आर ओवर. सो म्हजे कडेन म्हणजे सरकारा कडेन विनंती आहा की राजकारण हातूंत हाडूं नाकात. जे मनीस ओरिजिनल BJP बरोबर आशिल्ले ते मनशाक धडो शिकोवपा खातीर हे देवळांचेर तेकून व्हरून अलायनमेंट जो हायवेचो हाडला ते सरकार चूक करता आनी आतां त्याच मनशाचेर सरकार बेजार जाल्लो आहा आनी नवें कितें घडपाचें आहा म्हूण सांगतात. सो सरकाराक चान्स आहा टू करेक्ट इट्स वेज, चेंज द अलायनमेंट. ऑल्टरनेट अलायनमेंट इज ऑल्सो गोइंग टू बी लेस एक्सपेन्सीव, चिपर अँड शॉर्टर. आनी खंयचीच हायवे येवन गांवाचे 2 कुडके जावंक ना. आमी आगशे पळयलां, सांताक्रूज पळयलां, खूब कडेन पळयलां गांवाचे 2 कुडके हायवेक व्हरून जायना म्हणून तांकां बायपास यूज करतात. ते भशेन हांगा हो रूल कित्याक फॉलो जायना? दॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द NHAI गायडलायन्स. सो ते कित्याक जायना हें म्हाका दिसता सरकारान उत्तर दिवपाची गरज आसा. इश्यू बोमचो रोड वायडनिंगाचो इश्यू आतां लॉंग बॅक म्हणजे 3 वर्सां जाय येयली आतां पेंडींग आसा आनी आमी वेरी फर्स्ट डेसून आमचे जे मागणे आसा पळय ते मांडिता सरकारा कडेन, पूण आयज पर्यंत 3 वर्सां जालीं सरकार आमच्या समोर देयना. आमचें म्हणणें एकूच आसलें, आमी जे मांडटा ते रॉंग प्रूफ करून तुमी दाखयात. जे नॉर्म्स घातलेले आसा पयलींसून नॅशनल हायवे करता आसतना ते नॉर्म्स फॉलो करून येया तुमी. फॉलो केले ना जाल्यार वचून जे जाग्याचे NHAIनूच पयलीं विल्बर स्मिथान जी मिस्टेक केली गुगला वयल्यान काडून तो सर्वे, सेम सर्वे तुमी परते घेवन येयले जो रिजेक्ट केल्लो NHAIन जेन्ना ग्रावंड रियलिटी पळयली तेन्ना NHAI कळोन येयले बाबा आमी चुकल्या म्हणून थंय. आतां तेज्या उपरांत जे ते टायमार जो ऑपोजिशन आसलो सरकार तोच त्या लोकां बरोबर झगडटालो आनी त्या टायमार तांकां कळ्ळें तो सुटेबल ना म्हणून. कित्याक तो गुगला वयल्यान तांकां कळोंक ना बाबा ती हेरिटेज आमची काबार जाता म्हणून. आनी त्या टायमार कोर्टान डिसिजन दिलें की तो रिजेक्ट जावचो आनी दुसऱ्या सायडीच्यान व्हरचो म्हणून. आनी ते 12 जेन्ना हो सरकार येयलो तेज्या उपरांत तें जावंक जाय आसलो तो कंप्लीट, तें जालें ना. आतां 17 जेन्ना नेवो आमदार जेन्ना भितर सरलो जो आमच्या बरोबर पयलीं आपूण ताका बायपास काडटालो म्हणून झगडटालो तोच मनीस आयज खंय तरी आमचेर घालो घालूंक लागलो आनी तेणें बायपास काडलेले बसून हांगा बायपास रिजेक्ट केले. ना म्हणलो हे सगळे BJPचेच कार्यकर्ते तांकां काबार करपाकूच जाय हे तत्वाचेर सगळे मुद्दम जबरदस्तीन घातली. ताका नॉर्म्स लागले ना, कांय लागलें ना, ताका कोणाचें एप्रुवल लागलें ना, कांयच लागलें ना. जाल्यार जर तर हांव उलयता तें रॉंग आसा जाल्यार जो चीफ इंजिनियर आसा पळय ते चीफ इंजिनियरान त्या आमदाराक घेवन म्हाज्या समोर येवन बसचो. हांव समर्थ आहा ताका आन्सर दिवपाक. हें जें कर्म केलें तें कित्या खातीर केलें, खंयच्या दिसाक तुवें ते जर तर ते न्यू अलायनमेंट काडटा जाल्यार 3य अलायनमेंट वयर वचपाक जाय आसलें NHAI कडेन. आनी जे NHAI पास करता पळय तोच अलायनमेंट हांगा सारको आसता. एक 3 अलायनमेंटाचेर पयशे कितले लागता, दोळे धापून पयशे सोडले म्हणून हांवें गोंयकाराच्या हातीन. तुमी 75-25 तत्वाचेर जो आतां नॅशनल हायवे हाडला पळय तेजो परिणाम आयज सगळे लोक भोगता. आयज तुमी पळयता आसतले कशें फ्लडिंग जाता नॅशनल हायवेचेर. सकयल जाता ते जाताच, प्लस वयर हायवे जे बांदल्या पळय तेजेर कशें फ्लडिंग जाता हें लोकांनी सगळें पळयलां. हेजें कारण एकूच 25-75 हेंच्या हातीन सोडलेलें आसा. पयशे जाय तशे हांगासर घालता आनी जाय तशे हायवे बांदता, लोकांकूय काबार करता आनी जे पळय येरादारी करपी गाडी आसा तांकांय आयज त्रास जावन पडलेले आसा. हे एक्चुली दोळ्या समोर गडकरी सराचें दिसता. तरी आसतना खंय तरी आयज आमचेर इंजस्टीस जाता आनी परतूय तीच कर्म करूंक वयता. आमी हें जें कितें जालां पळय तितलें रिपीट जावचें न्हू हें दोळ्या समोर हाडून दाखयता गोवोरमेंट. पूण तें आयकनासतना खंय तरी एक हट्टा खातीर एका आमदाराच्या जो आनी कोणें ज्यो आमचे दोंगर घेवन दवरल्या 4 आमदार जे पळय वयता पळय टॉन्ट मारलो तेणें, तुमी आयकला आसतलो. नॅशनल हायवे येता तेज्या सायडीकूच हेजेच अर्थ ताकाय खबर आसा आमचे सायडीक जे दोंगर आहा 4 आमदारांनी घेवन दवरल्या
जो पर्यंत तो थंय गांव काबार जायना तो पर्यंत तो ते दोंगर तांकां खावंक मेळचे ना. हे कारणान हो गांवूच काबार करपाक जाय म्हणून जबरदस्तीन वचून प्रेशर घालता गडकरी सराचेर. गडकरी सर आमी जाणा बरो हें आनी तो तें रॉंग करूंक वयचो ना, पूण खंय तरी तेजेर प्रेशर येता आनी परत जे आतां सरान बसून सांगलें पळय, आयज आमी सरा कडेन कित्याक येयले, आमकां दिसलें खंय तरी आमचेर इनजस्टीस जाता. वयल्यान गडकरीन बसून आमी इतलें मांडटा आसतना कोर्टान बसून केस चलता आसतना खंय तरी आमचेर हे फुडें वचता. पयशे बसून पास केले, आजून थंय कांयच हेंच जावंक ना, अलायनमेंटूच आमकां दाखोवंक ना. अलायनमेंट दाखयनासतना जेन्ना गडकरी सर पयशे तांकां धाडटा हेजें खंय तरी दूख दिसलें आमकां. कित्याक आमी बारीक लोक सगळे ST OBC समाजांतले हे लोक हांकां पळोवपी कोणूच ना. राजकारण्यांक आमी तर धाडल्या वयर हे राजकारणाचें काम आसा हे लोकांचेर लक्ष दवरपाचें. एक रुलींग पार्टी जर तेंचेर अत्याचार करता जाल्यार दुसरी जी पार्टी आसा पळय तेणी खंय तरी हे लोकांचेर लक्ष दवरपाची गरज. एकट्याय कडल्यान स्टेटमेंट येयलो ना म्हण आमकां खंय तरी दिसलें आयज आमी सरा कडेन येवन विचारपाक जाय आमचे कडेन, बाबा आमी तुमचेर विश्वास धरून आमकां तो सरकार काय आमचें आयकना तेन्ना जे ऑपोजिशन आसा तेणी तरी खंय तरी आमच्या खातीर एक तोंड उगडचें. आमी काय उलयलें म्हणून ते वयर पर्यंत पावना. हे जे ऑपोजिशन आसा पळय तेणी तरी कोणें तोंड उगडलें जाल्यार एक जस्टीस मेळोंक सोदता. हे कारणान आमी सरा कडेन येयल्ले आयज आनी आमचें कितें आसा दुखणें पळय तें तेजे कडेन मांडलां आमी. आमकां हे गांवाचेर राजकारण करपाचें ना, आमकां खंयच्याच परिस्थितीन राजकारण हें त्या हेजेर हाडपाचें. आमकां फक्त सेव करपाचो आसा आमचो गांव. जे आमचे 400-500 वर्साचे पोन्ने हेरिटेज जे आमचे जाणटेल्यांनी आमचे कडेन दवरलां तें आमकां राखून दवरपाचें आहा. त्या खातीर आमी तडफडटा आनी लास्ट पर्यंत व्हडलें मोठें एजिटेशन बसून करचें पडलें जाल्यार आमी रस्त्यार येवचे पडले बसून येतले. आमचें रक्त बसून गेल्या उपकारता आमी हे संवसारान आयज नाल्यार फाल्यां वयतले. ते गांवा खातीर काबार जाल्यार आमकां पर्वा ना. हे आमी भुमकार हे लढाई कशेंच फाटीं सरचे. काम चालू आहा काम कोर्टान